आता खबरो विस्तारान उमाकांत खोताच्या खुन्यांक जो मेरेन धरिनात प्रॉपर्टी ओनराची चौकशी जायना तो मेरेन बॉक्सरांचेर कारवाय जायना तो मेरेन उमाकांत खोताची कूट ताब्यात घेवचे नात। सांजे 5 मेरेन खुन्यांक धरलो ना जाल्यार 7 मेरेन मांद्रे पुलिसेचेर मोर्चा हाडटले। मांद्रे कॉलनी पुलिसांक शिटकावणी दिल्या। मोर्जे बेकायदेशीर हिल कटिंग चल्ला। मोर्जेचो उमाकांत खोत दोंगर कापणीच्या विरोधात खंबीरपणान उबो रावता। टीसीपी, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, पुलीस सगळ्या मेरेन कंप्लेनी पावयता, कोणच दखल घेना। काल परत दोंगर कापणी चल्ले अशें ताका कळटा। फ्लाइंग स्क्वॉड येतली म्हणून तो सायटीर वयता। आपले आदीं थंय बाउन्सर पावल्यात, घरच्यांक कळयता आनी उपरांत त्याचो थंयच खून जाता। हो सरकारी यंत्रणेचे निष्क्रियतेचो बळी न्यायाची अपेक्षा करपी घरचे लोक सांगतात। हांव मागता की इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जावनी आनी मातशें म्हणजे देल्लीकार जे आसा पळय न्हू तांकां मातशें सारकें जाग्यार हाडपाची गरज आसा। आज आमी पयलीं कंप्लेंट दिल्ली की अशें हिल कटिंग चालू आहा थंयसर म्हणून, आनी तो आपलो बेश्टो पळोवपाक गेल्लो। फ्लाइंग स्क्वॉड येता म्हणून, फ्लाइंग स्क्वॉड येवपाचें आसलें म्हणून तो पळोवपाक गेल्लो। पळय जाल्यार मागीर त्या चेडवान म्हाका फोन मारलो, ताका मारलो थंयसर म्हणून। अशें चल्लां। तुम्ही मातशें पळया मातशें। एक अशें जालें की तेणी म्हाका दिसता खूब कंप्लेनी दिल्ल्यो आसा। पयले दिल्लेले आसा हे मामान दिल्या। मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर म्हाका दिसता पुलीस स्टेशनाकूय दिल्ल्यो आसा। सगळ्या टीसीपीन सगळ्या कडेन एक कॉपी पावल्ली आसा। म्हणजे कितें जाता हेजेर सगळ्यांचे हात कितें म्हणटात पळय एक्शन जायना, हेजेर एक्शन कांयच जायना। आता हांव कितें म्हणटा इलिगल करता पळय रोखडीच एक्शन तरी जावपाक जाय। हेजेर एक्शन जावना म्हणून आयज हो असो मृत्यू जाल्लो आसा। आनी म्हाका दिसता कितें हो जेन्ना थंय मामा हेजो पळोवपाक गेल्लो पळय ताका तेंच्यांनी दिसता आफयलो आसतलो आनी एक मारलो आसतलो। ही एक एलिगेशन तेजेर हांव करूंक शकता। आफोन व्हरून ताका मारलो आसतलो, कित्याक हो एकूच तांकां मनीस थंय त्रास करतालो, त्या खातीर तांकां आफोन व्हरून तांकां मारलो आसतलो। आयज बाबड्याचो जीव ना जाल्लो आसा। कंप्लेंट केल्ली पळय तेजेर पुलिसांनी केन्नाच एक्शन घेवंक ना म्हणून आमी हिल कटिंग कंप्लेंट हिल कटिंगय केल्ले। हिल कटिंग ही व्हडली कंप्लेंट आसा, व्हडली कंप्लेंट आसा खरी ती, तेजेर एक्शन जावना। एक्शन घेवंक ना। पयलीं म्हणजे 10 दीस पयलीं सुमार कंप्लेंट दिल्ली, तेन्ना आमकां सांगलें की एक येता म्हणून, पूण कोण येवकूच ना, पळोवकूच ना, कांयच करूंक ना। फ्लाइंग स्क्वॉडचो तो न्हिदल्या। फ्लाइंग स्क्वॉडूय बी कांय कोण येवकूच ना। फ्लाइंग स्क्वॉड येता अशें कळ्ळें म्हण उमाकांत खोत दोंगर कापणी जाता ती सुवातेर गेल्लो। थंय बाउन्सर आसात अशें ताणें घरच्यांक कळयलें। त्या उपरांत घरच्यांक मेळ्ळी ती उमाकांताची निर्जीव कूड। दिल्लीवाले गोंयच्यो जमिनी हातासपाक लागल्यात। विरोध करतले थळाव्यांक उपद्रव करपाक ते वांगडा बाउन्सर बाळगितात। हे बाउन्सर संस्कृतीचेरय मोर्जेकारांनी तिडक उक्तायल्या। ते सायटीर गेल्ले, सायटीर तेंचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी म्हाकाय खात्री आसा की पीआय आनी साहेबूय हे इन्व्हेस्टिगेशन बरे भशेन करतले ही म्हणून म्हाका खात्री आसा। आनी तेच्या घरा कडेन जो आमचो डेथ जालो तेच्या घरा कडेन ते वचून येयल्ले आसा। पूण कितें आसा ज्या स्पॉटार जो मरण पावल्लें आहा त्या स्पॉटार ते प्रॉपर्टी ओनर आसा पळय त्या प्रॉपर्टी ओनराक डिटेन करपाक जाय मेन म्हणजे। कित्याक जेन्ना जर लेबरान सुद्दां मारलो जाल्यार कोणाच्या सांगण्या वरसून मारला ते डिटेन जाता। म्हणल्यार साहेबाक हांवें सांगलां त्या पयलीं त्या प्रॉपर्टी ओनराक तुमी धरपाक जाय, नाजाल्यार लेबराक तरी धरपाक जाय। आनी तेणी आपल्या भाच्याक फोन करून सांगलेलो की आयज बाउन्सर आसा म्हणून, आनी ते बाउन्सर थंय कितले आसले ते तेकाय बाबड्याक खबर ना, कित्याक आयज तो ना आमच्या मदीं। जर तो आसलो जाल्यार सांगपाचो बाउन्सर कितले आसा ते, म्हणल्यार त्या बाउन्सरांकूय डिटेन केल्ले जाय। मेन म्हणजे प्रॉपर्टी ओनर, बाउन्सर आनी ते लेबर हांकां सगळ्यांक डिटेन करपाक जाय। जो पर्यंत हे प्रोग्राम सोल्व जायना तो पर्यंत आमी बॉडी हातीन घेवपाचें ना। बाउन्सर कल्चर आता खूप जाल्लो आसा आनी हे आतां कितें जालां वचत थंय डेल्लीकरांनी प्रॉपर्टी घेतलेली आसा आनी आमच्या गोंयांत म्हाका दिसता बाउन्सर हे म्हणटा ते वचत थंय बाउन्सर। हांव सीएमा कडेन मागतां की जी अश्यो घडणुको ह्या दिसांनी खूब घडलेल्यो आसा कितें तरी सिरियसली एक्शन घेवपाची। आनी हे मॅटर जाता फक्त दिल्लीकारा कडेन, दिल्लीकार हाडटा बाउन्सर दवरतात आनी थंयसर वाट करता, रस्तो करता, कोणाची प्रॉपर्टी कांय पळयनात ते। आतां ही हेची ओन प्रॉपर्टी आसून हेच्या ओन
रस्तो करतात ते म्हणजे हे दिल्लीकरपणाक भियाना न्हू बांवसर दवरले की जालें आयज ताचो जीव गेलो आसा तुमी पळोवंक शकता की ताका हांगा लागलेले आसा खाडकेक तकलेक लागलेले आसा म्हण हेंच्यांनी कितें तरी एक सुरी नाल्यार कितें तरी घेवन ताका मारलो